माता की जय, वंदे भारत माता की जय, वंदे मातरम। बोलो भारत माता की जय। So this is a Marmagoa ship. Yeah. This is the Marmagoa ship, which is actually commissioned in the Indian Navy. This is a replica made by Mazagon Dock in Bombay, and we are so proud to give it to the port of Marmagoa only. And therefore, we know it was a desire for all of us also that it should stay in Vasco and not run away to Panjim. Yeah. So we kept the boat here, and before anybody could realize, we fixed it here. So now I'm sure it will stay here and be well looked after, because everybody in this little city of ours, Vasco, are very proud of the harbour we have, Marmagoa, and I think there's a lot of memories go down with this boat. So thank you very much, and I think this is for all of you all. आमी फोगा सरा कडेन डिस्कशन करताले तेन्ना ताणें आमकां सांगिल्लें की मार्मगोवा जी कमिशन केल्ली बोट आसा ताजो एक रेप्लिका आयला आनी ताजो खंय तरी आमी इन्स्टॉल करपाक पळयता म्हणून. So I requested since it is a Marmagoa, नांवूच मार्मगोवा आसा, सो खंय तरी ती मरमगोवा तालुक्यानूच जावपा जाय आनी आमकां वास्को हांगा जागो आशिल्ल्या कारणान ती हांगा तुमी कमिशन करची म्हणून. वेर सर इमिडिएटली एग्रीड आनी आमी सी एम सरा कडेन उलोवन ती हांगा कमिशन करपाचें हें केलें. फाटीं आमी जी बोट आयिल्ली तेन्ना थंय बी ही हांगा कमिशन जाल्ली. सो आमचे सगळ्या खातीर एक प्रावड मुमेंट की आमच्या शहराचें म्हणजे तालुक्याचें नांव एका इंडियन नेवीच्या बोटीक पडटा. So it is a proud moment for all of us. आनी आज जेन्ना ती हांगा अशी इतली सुंदर रित्यान हांगा दवरल्या, म्हाका दिसता सगळ्या मुरगांवकारां खातीर, त्या सगळ्या मुरगांवकार अशे वतात, दाबोलीचे लोक हांगा येता, वास्कोचे लोक, सगळ्यांक एक बरें पळोवपाक मेळटलें आनी एक बरें एक एक वातावरण चेंज जावपा खातीर आनी आमचे भितर एक नॅशनल स्पिरीट येवपा खातीर, एक पेट्रियोटिजम येवपा खातीर ही खूब फायद्याक पडटलें. एंड the total councillors, कित्याक ही आमची एरिया जावन हांगा एक वास्को शहरान एक बोट लॉन्च जाल्ली, आयज ताचें इनॉग्रेट जालें. खरी बरी गजाल. वास्को तुमकां खबर आसा कशें आसलेलें परिस्थितीन, आयज सगळ्या भुरग्यांक दाखोवन येयलें कित्याक बाबा कितें तरी वास्कोन जावपाचें आसा. खरी खुशेची गजाल, आमच्या वास्कोन कांय नासलें, कितें तरी येयलें, स्टार्ट जालें. हांव खरेंच आमदाराक देव बरें करूं म्हणटा, आमच्या कावन्सिलराचें बरें करूं म्हणटा आनी अशेंच प्रकल्प आनी वास्को शहरान येवपाचे आहा, तितून तुमी सगळ्यांनी हातभार लावचो इतलेंच सांगता आनी देव बरें करूं. जय हिंद, जय गोवा. जय हिंद, जय गोवा.